जून म्हयनो आराम जावन जालो. प्रेज लॉर्ड. म्हळ्यार अर्दें वर्स काबार जावन आयलें. Praise Lord. Praise the Lord. आनी आमकां उरलां अर्दें वर्स मात्र. त्या अर्द्या वर्सान कांय तरी नव्यो संगती आमच्या जिवितांत करया गे. कितें म्हणटा तुमी? Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. देखून Hallelujah. आमी सर क्रिस्तांव. क्रिस्तांवांत एक तीन वर्ग आसात गे. क्रिस्तांवांत तीन वर्ग आसात गे. Praise Lord. Praise the Lord. तीन कॅटेगरी आसात. Praise Lord. Praise the आतां Lord. तुमी खंयचे म्हण चिंतून पळयल्यार जालें. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पयले नांवाचे क्रिस्तांव, ते क्रिस्तांव नांवा खातीर मात्र. Praise Lord. Praise the Lord. ह्या कॅटेगरीन तुमी कोणी नात आसतले न्हय? Praise Lord. Praise the आनी एक Lord. दुसरे क्रिस्तांव सवयेचे क्रिस्तांव. सवय मागणें करचें, सवयर मिसाक घेचें, सवय पुरो सवयेचे. ते एक कांय ना, एक पळय रेकॉर्ड दामल्यार कशें प्ले जाता तशें. Praise Lord. Praise the Lord. आनी तिसऱ्या वर्गाचे भावार्थाचे क्रिस्तांव, विसवणेचे क्रिस्तांव. Praise Lord. Praise the तांच्या Lord. जिवितांत एक विसवण केल्या. हांवें क्रिस्तांव जाल्यार ते गौरव, ते क्रिस्तांव म्हळ्यार पवित्र सभेचे गौरव. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या तीन कॅटेगरी आसात. नांवाचे क्रिस्तांव, सवयेचे क्रिस्तांव, भावार्थाचे क्रिस्तांव आनी तांतू विसवणेचे क्रिस्तांव. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तर अंतू खंयच्यात तुमी आसात? लास्ट वनान गे. ओके, बरें आहा. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अंतू थोडे आसात पळय, अंतू थोडे कॅटेगरींत आनी थोडे एक 10 टायपाचे क्रिस्तांव आसात. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पयले रोडकुरे क्रिस्तांव. केदळा पळयल्यार रोडून आसचे. Praise Lord. Praise the Lord. आनी थोडे पुरपुरचे क्रिस्तांव, पुरपुरून आसचे. आनी थोडे भिवकुरे क्रिस्तांव, बे भिरांत, हांव केदळा मरता कोण ना, काले जाता कोण ना, आज काले जाले, फाल्यां काले जाता, भिय बे भिवकुरे क्रिस्तांव. ताच्या उपरांत एकले आसात जेमोवचे क्रिस्तांव. ते जेमोवनूच आसतात केदळाय. तांकां मागणें करूंक जायना, पवित्र पुस्तक वाचूंक जायना, मिसाक गेल्यार सांगचें मीस पेटोवंक जायना. जेमेवचे क्रिस्तांव म्हणटात ताका. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी थोडे तटस्थ क्रिस्तांव. तटस्थ रावचे तांणी, ते तिशीनी ना तिशी ना, तटस्थ. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी थोडे निराशी क्रिस्तांव. निरासपण तांचें जिवीत. केदळ पळयल्यार कितलें आसल्यारय पावना, निरासपण. Praise Lord. Praise the Lord. आनी थोडे आसात गोसपरी म्हणटात. गोसपरी कॅरत नाका, गोसपरी क्रिस्तांव कॅरत नाका, अले क्रिस्तांव थोडे आसात. आनी थोडे शेळेल्ले क्रिस्तांव, शेळमोडे म्हणटात. पवित्र पुस्तक सांगता जुवांव केल्ल्या उगडापणांत तुमी शेळे मोडे म्हळ्यार शेळमोडे म्हणटा. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी थोडे आसात सुराती, कंजूस म्हणटात ताका सुराती. काल एक दान धर्म करनात, कोणाच्या दुबळ्या गरजे पावनात, कोणाय काय ना, जमोवन दवरचे, जमोवन दवरचे, जमोवन दवरचे, कांय ना. तले आसात थोडे. Praise Lord. Praise the Lord. ताका एक हिंदींत आसात मक्की चिप्स म्हणटात. मूस पळय ल्हानशें एक डॉट पळय साकरीचें जाल्यार तेंय लेवोन काडटा काय ते, तले मनीस थोडे. Praise Lord. Praise the Lord. आनी थोडे जिबाळे, खबरो उलोवच्या नंबर वन, खबरो उलोवच्यो जिबाळे क्रिस्तांव. Praise Lord. Praise the Lord. तांची जीब भितर दवरूंक जायना. देवान 32 आडांबे घालून दवरल्या भितर, जाल्यार ताचे ताणून भायर येता. थोडे हे क्रिस्तांव. Praise Lord. Praise the Lord. थोडे थंड क्रिस्तांव, थंड काय ना. आनी थोडे बरे क्रिस्तांव आनी थोडे बरे क्रिस्तांव. हे 10 टायपाचे क्रिस्तांव आसात. Praise Lord. Praise the Lord. देखून अंतू तुमी कोणी आसात म्हणून हांवें सांगचें न्ही, तुमकां हांवें कांय ब्लेम करचें न्ही. एका टायमार हांवें तातूंत आसलो कॅटेगरींत, आतां मात्र इल्लेशें चेंज जावं येता मात्र. Praise Lord. Praise the Lord. देखून आज तावन आयचो टॉपीक अशें आसा, आयचो संदेश असो आसा, नवी सुरवात आमी करया गी. A new beginning will start, a new beginning. Hello. Yes. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक नवें अर्दे वर्स काबार जालें, वसंत तें वण्णी. आतां नवें हे जुनाचो म्हयनो आयलो, एक नवी सुरवात आमी करया गी. एक नवें जिवीत जिवंक the beginning, एक स्टार्ट दिवया गे आमी. Yes. ओछाय. दिवया गे. दिव्या. देखून करेक्ट तुमी आयका. Praise Lord. Praise the Lord. Word एक बरोवन काडून घेवचें. कोणें पुरा बूक हाडल्यात, बरोवन काडून घेवचें. नाजाल्यार तुमी रेतरेक आयिल्ले मनशां न्हय तुमी. Praise Lord. Praise the Lord. कित्याक म्हळ्यार एकदां तुमी बरोवन कान घेना जाल्यार तुमी टॉक जावन भायर येतना तुमी विसरून गेले, एकच तातूंत वर्ड ऑफ गॉड तुमकां उरना. हांवें उलयल्लीं उतरां दुसरेंत जावंक पुरो, पूण वर्ड ऑफ गॉड तुमच्या जिवितांत आसाचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक सैतान आयला, वडोल पाद्र्यापान सांगलें, सोरूंक, नागोवंक, लुटूंक, खन्ना घालूंक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पूण जेजू आयला काल्या खातीर जीव दिवंक. जिवीत दिवंक, भरपूर मापान जीव, भरपूर, भरपूर म्हळ्यार अनलिमिटेड तें जिवीत दिवंक देवान. देखून आमी एक बिगिनींग आज एक स्टार्ट करया, एक सुरवात करया आमच्या जिवितांत, एक फावंडेशन आयच्या दिसा ह्या रेतिरे मारिफात आमी घालया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून इजाया प्रवादी आमकां सांगता, 43 अध्याय वाक्य 18 आनी 19वें वाक्य, Isaiah chapter 43 verses 18 and 19, पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. आमच्या जिवितांत आज म्हणसर घडिल्ल्या मस्त संगती आसात न्ही गे? हॅलो. वय वय. त्यो उडासा काडिनाकात म्हणटा. आमकां उडास येवन चिंत न्हय, मागणें करता न्हय तेंत येता, मीस पेटयता न्हय तेंत येता. लेकून आमचें पोरणें जिवीत तें कान उडया कितलो तेंप म्हणून एक शर्ट पिंटकोर जाल्या उपरांत तुमी घालतात गे? हॅलो. हे कान उडय हाणें नवें घालना, सूट घालो जाय जाल्यार हे सूट तुमी घालचो. एक नवें जिवीत, the beginning, एक सुरवात आज आमी करया आमच्या जिवितांत. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून पूर्वी कितें घडलां तें ताचो उडास करिनाकात. करिनाकात. आदी कितें केलां, आदी काल मस्त करूं नाय इल्लें गे. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हजें जिवीत म्हणी फाटलें पळयतना म्हाका आतां बेजार जाता, येवलें पुरो नाका जालें कामां केल्यान गे. आज चिंतना पळय तें फाटलें जिवीत. देखून आदी कितें केलां तें तुमी उडासाक हाडिनाकात. ना ना, तें नाका, सोडून सोडया, तें पोरणें गेलें. Praise the Lord. Praise the Lord. पळया, हांव एक सुरू नवें कार्य सुरू करता. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव एक नवें कार्य करता, आतांच तें उजवाडाक येता. केदळा? आतां. फाल्यां न्ही, ह्या रेतीर जावन तुमी गेल्या उपरांत न्ही, आतां आतां तुमी आयकतना हर एकल्यांच्या जिवितांत हें उतार जारी जाता. आतांत देव तुमच्या जिवितांत अजाप आनी अद्भुतां करूंक, तुमकां एक नवें जिवीत दिवंक, एक सुरवात दिवंक जेजू तुमच्या जिवितांत येते आसा. कोण जाय तुमी एक्सेप्ट करा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. नाजाल्यार मागास तुमी म्हज्या जिवितांत एक नवें जिवीत आरंभ करूंक हांव आशेतां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमचे ते ते डिझायर्स असल्यार पुरो, ती तुमचे ते आशा असल्यार पुरो, जेजू कंप्लीट करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आतांच तें उजवाडाक येता, तुमकां तें दिसना काय? क्वेश्चन मार्क, दिसना काय? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. वय, आरण्यांत हांव एक रस्तो करता, सुकिल्ल्या भुंयत म्हळ्यार सुक्या करडे भुंयत न्हंयो उपजायता. आरण्यांत म्हळ्यार आमचें जिवीत जावंक पुरो, आजमसरचें जिवीत तें आरण्य जावंक पुरो. थंय कांटे कुंटे आसात, थंय फातोर आसात, सगळे जिवितांत कश्ट, अनवर, पिडाशिडा, निराशपण, सलवणी हे सगळे आमच्या जिवितांत कान घेवन आमी आसा जावंक पुरो. पूण आरण्यांत तातूंय एक जेजू आमकां रस्तो करून दिता, नीट रस्तो करून दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी काली नीट रस्तो न्हय, येदोळ मुसर आमच्या जिवितांत कितें ड्रायनेस आसलें, सुकी दाड पडली जावंक पुरो, ती मागण्याची सुकी दाड जावंक पुरो, काकुळतीची सुकी दाड जावंक पुरो, जेजूच्या कृपेची सुकी दाड आमच्या जिवितांत पडली जावंक पुरो, देवाच्या उतराची सुकी दाड, ती सगळी सुकी दाड पडल्यार आयच्या दिसा एक नवें जिवीत तो आरंभ करताय जाल्यार तांतल्यान सर्वेस्पोर देव म्हणटा न्हंयो उपजायता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. न्हंयो म्हळ्यार काय? लिव्हिंग वॉटर्स. हे जेजूच्या पवित्र काळजांत त्या सिपायान भली मारतना वळलेलें ते ते कृपेची झर तुमच्या जिवितांत वाळयता म्हणटा स्वामी. Praise the Lord. Praise the Lord. तयार आसात गी? Are you ready? Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. If you are ready, you can receive this word of God. You can take this word of God in your mind, in your heart, in your soul. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 निर्गमन पुस्तक सांगता, Exodus chapter 33 verse 13, निर्गमनाचें पुस्तक 33 अध्याय 13व्या वाक्य सांगता, तुजी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार तुज्यो वाटो म्हाका शिकय सर्वेस्परा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सकड आमी सांगया, तुजी कृपा तुजी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार म्हाका लाभल्या जाल्यार तुज्यो वाटो तुज्यो वाटो म्हाका शिकय, म्हाका शिकय, तेन्ना हांव तेन्ना हांव तुका वळखतलो, तुका वळखतलो, हो लोक हो लोक तुजीच परजा म्हणून तुजीच परजा म्हणून उगडास दवर. उगडास दवर. आज मुलकी दिवाण सेंटरांत आयिल्लो लोक देवाची परजा म्हणून वळखून घे म्हणून मोयसेचें मागणें जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Israel परजेक त्या गुलामपणांत भायर हाडून नव्या जेरुसलेमाक बसयल्ल्या गांवाक पावयता आसतना मदेगात तो लोक मस्त घुस्पट गोंदळ करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. घुस्पट गोंदळ करता, देवाक सोडता आनी काले वासराक बली भेटयता आनी कालें करता कालें करता. एक देवान केल्ले उपकार एकत घडयेन पळया सर्वेस्पर देवान तांकां त्या तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजनासतना तांकां आपोवन व्हेलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जाल्यार फाटल्या तिसून वचून देवाक अर्गां दिली तांणी. एक बरें किर्तन गायतात, ते बरें अर्गां दितात. एक दोन दिसांचे पयन केल्या उपरांत परते त्यात तो देवाक पुरपुरतात. देखून म्हळें हांवें पुरपुरचे क्रिस्तांव मस्त आसात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जर तूं पुरपुरताय तुजे थंय पवित्र आत्मो ना. जर तूं पुरपुरताय हेरांक तुजे थंय देवाची कृपा ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तूं Hallelujah. एक नांवा खातीर मात्र क्रिस्तांव, नांवा खातीर मात्र पुरपुरताय जाल्यार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हणटा पळया तुजी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. मोयजेचें प्रार्थना पळया तुजी कृपा कित्याक मोयजे देवाचो एक मोगासो शिस्त जावन आसलो. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगासो तो प्रवादी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आनी ताच्या कडेन देव मुखामुखी उलयतलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी आज पडद्यांतल्यान उलयल्ले बरी उलयनातलो देव तांचे कडेन, आमचे कडेन पडद्यांतल्यान उलयल्ले बरी उलयता. सक्रामेंतांत आसल्यार देवाचें उतर आमकां दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. आमकां थोड्यांक तो पडदो पडदो आनीक पडदो आमच्या दोळ्यांचो काडून उडोवना. जर पडदो काडल्यार पळय जेजू न्हू गुरसार मरून आपलो प्राण करता आसतना देवाळाचो पडदो दोन कुशींनी फाडलो. फाडलो म्हणटा. तशें आमच्या जिवितांत जेजूची कृपा आमी जोन काण घेतना हे पुरा कळ्ळें the duplicate Christianity आसा पळय ती पुरा ते सांगले हांवें तुमकां त्यो आमचे तावन वचून आमचो पडदो उक्तो जाताना, मोतीचो पडदो उक्तो जाताना आमी मुखामुखी देवा कडेन उलोवंक शकता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून प्रमुखपण जावन आसा पळय जेरेमाया 33:3. जेरेमायाचें पुस्तक 33 अध्याय 3 वाक्य. हे देवाचें टेलिफोन नंबर बरोवन कान घेया. तुमी केदाळाय डायल करयेत त्या पुरा नाका पुरा फ्रेंड्सा कडेन डायल करून तुमी नाका जाल्लें पुरा आयकून आनी कालें पुरा तांकां खबरो उलोवच्या बदलाक हे नंबर डायल करा. 333 डायरेक्ट कनेक्ट जाता देवा कडेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. कितें Hallelujah. म्हणटा? म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. आनी हांव तुका आयकतलो. पळया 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 म्हाका उलो उलो मार. मार. आं, उलो मारल्यार मात्र तो आयकता. उलो मार, उलो मार, खऱ्या काळजान उलो मार. Praise the Lord. Praise the हेणे Lord. कोणाय पुरपुरता, हेणे तुका हें आसा संवसाराची आशा आकांक्षा, हेणे दुडवाची आशा, हेणे पुरा भुमीची आशा, तें पुरा दवरून देवाक उलो मारल्यार देव तुका आयकना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Clean heart and clean mind, clear आसाचें, स्फटिका बरी. थोडे फाटी पळया खंय न्हंय कडेन गेल्यार ह्या खंयच्या तळ्याक गेल्यार आतां पावस आयलो उदक भरल्या उपरांत एक तळ्यांतलें उदक पळया कितलें नितळ आसता, पवित्र आसता. ताची पोंदा आडी सयत दिसता एके फावटी. हय की? Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. तशें आमचें जिवीत आसाचें. जावंक पुरो तें उदक सुकयल्यार पोंदा उबीर आसा. आमच्या जिवितांत ती आडयेक पळयल्यार कांय तरी उबीर आसा, गोटेपण आसा, आसा आसा. कोण्णी भाग्यवंत ना. तुमी भाग्यवंता बरी तुमी एक्ट करयेत पूण भाग्यवंत कोण्णी ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून Hallelujah. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका तुका कळीत कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका तुका सांगतलो. पवित्र पुस्तकांतल्यो वर्ते गूट तुमकां कळीत नातले वर्ते गूट तुमकां हांव कळीत करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मस्त सांगते आमी काले पवित्र पुस्तक वाचता आमकां एक चुरी एके फावटी समजना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे मागीर तुमी चड आनी चड पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार हर एक देवाचें उतर वाचतना तुमकां ताचें मिनींग, तशें अर्थ तुमकां समजयता जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुका कळीत नातले वर्ते गूट हांव तुका कळीत करतलो. हांव तुका सांगतलो, हांव तुका सांगतलो. देवा कडेन उलोवं येता आमी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जाकोबाचें पत्र सांगता 1 अध्याय 5 वाक्य, जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 5 अशें आमकां सांगता. पूण तुमचे मदें कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशांक उग्गण आसतना उदारपणी दिता जाल्यार ताकाय तो दितलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून पळय आमी संवसाराची जाणवाय आमकां मस्त आसा. आमच्या भुरग्यांक जाय तितले व्हडले व्हडले शिकयता, बरें बारी बरें शिकयचें, पूण सर्गींची जाणवाय त्या भुरग्यांक आसाचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सर्गींची जाणवाय तांकां तर आसा जाल्यार संवसारी जाणवाय तांकां कांयच प्रॉब्लेम नासतना मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. जर संवसारी जाणवाय कितलीय ती तांकां आसा जाल्यार ही सर्गींची जाणवाय तांकां बिलकूल मेळना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अजूनय पळया आतां तुमी इतली जाणां आसात, हांव मेळून तुमी मस्त जाणां हांगा आसात, पूण जाल्यार संवसारी जाणवाय म्हाका आनी तुमकां मस्त आसा. अमेरिकांत कितें घडटा, इराणांत कितें घडटा, इराकांत कितें घडटा, ह्या इस्रायलांत कितें घडटा, युक्रेन रशिया मदें कितें घडटा, नॉर्थ कोरिया सावथ कोरिया कितें घडटा, पुरो आमकां कळीत आसा न्यूज. हय की न्हय? वय. कित्या खातीर घडटा म्हण गोत्ताय? कित्या खातीर घडटा? कित्या खातीर घडटा म्हळ्यार जेजून सांगलां तें मात्र घडटा. देखून तांतूं टेन्शन करूंक ना. तुमी देवाक अर्गां दिचें. देवाचें उतर संवसारांत जारी जाती आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून ह्या वर्साचो संदेश जेन्ना हांगा डिसेंबर 31 नायट विजील जाताले त्या दीस जेजून दिल्लो संदेश जावन आसा ह्या वर्साचो, कोण जेजू थंय रावता तो मात्र बचाव जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जो कोण जेजू सवें ना तो बचाव जायना. बिलकुल ना. देखून आज पळया मस्त आवय बापाय रडटात, आमच्या भुरग्यांच्या कामां गेली न्हय दुबायन, देवा ते ना जाल्यार तशें जाता न्हय. हॅलो, आं, हांवें विचारचें तुमची भुरगीं मागणें कितलें करतात? मागणें सोडू, एक आयतारच्या मिसाक सयत वचनातलीं कितलीं जाणां आसात? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तर हालेलुया. तल्या मनशांक देवान कशें बरेपण करचें जाता की? हॅलो, जाता की? जर एक तुजो पूत तुज्या कडेन सारक्या रुपार तो चलना, हे तुवें सांगिल्ले बरी जियेना, तुका कांय तरी दिवंक म्हण येता की त्या पुताक? जर संवसारी बापूय जावन आवय जावन तुका तो दिवंक म्हण येना जाल्यार सर्गींचो बापूय कशी दितलो म्हाका आनी तुका? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आज संतोशान आमी देवाक अर्गां दिचें. कित्याक म्हळ्यार कितें पुरा देवान सांगलां तें घडती आसा ह्या संवसारांत. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून देवाचें उतर जारी जावंक आमी सोडीचें आनी आमी संतोश पावचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून तूं जर देवा थंय आसाय, देवा सांगाता जियेताय, एक नवे जिविताची सुरवात तूं करताय जाल्यार मुखल्या दिसांनी कितलीं वार जावं दी, आनी कालें झगडीं जावं दी, कालें जावं दी, कितलोय तो पेट्रोलाक मोल सोडून दी वा कणावरीचें मोल सोडून दी, तुका जाय जाल्यार सर्वेस्पर देव तुज्या बागलारान दितलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ताका पुरा टेन्शन करचें म्हणना, ताका पुरा स्ट्रायक करचें वचचें म्हणना. तुवें तुमी देवा सांगता रावंक शिका पयलें. First the beginning of the life with Jesus Christ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवा सांगता जियोंक शिकजा आमी हर एकल्यानी क्रिस्तांवांनी. Praise the Lord. Praise the Lord. Second Corinthians पळया, Second Corinthians chapter 12 verse 9. दुसऱ्या कोरिंतकाराचें पत्र 12 अध्याय 9 वाक्य. पूण ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाचे अस्कत काय म्हजी सगळी सकत दिसून येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सांव पावलो टेंटिकलचें काम करतालो आनी तें हार्ड काम तो करता आसतना ताच्या पाटीच्या कान्याक एक दूख पडिल्ली आनी ती दूख कितलें मागल्यार वचनातली. 3 पटी मागलें म्हणटा सांव पावल. 3 पटी हांवें जेजू कडेन सोम्या कडेन मागलें, पूण सोम्यान जाप दिल्ली इत्त, पूण ताणें म्हळें सोम्यान ताची पळय म्हजी कृपा तुका पुरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हर एकल्यांक आमकां मगोच्या भाव आनी भयणी आमच्या आमच्या म्हणले कश्ट आसात. आमच्या आमच्या कुटुंबांत मस्त संकश्ट आसात, निरासपण आसा, सलवणी आसा आनी कितें आसा, पूण तातूंत जैत व्हरूंक देवाची कृपा आसल्यार म्हाका आनी तुका पुरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून कितें गरज आमच्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत गरज आसा देवाची कृपा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून Hallelujah. कन्नडांत एक गीत अशें आसलें, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದು ಸಾಕೆನಗೆ ಓ ಯೇಸುವೆ. कितलें बरें गीत न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 इतलीशी कृपा आसल्यार पुरो, तुका खंयच्याय पातकांत पडनातले बरी देव राखून व्हरता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 थोडे Hallelujah. पटी आमी इल्लेशे कॅरिज्मेटीक आयले, हांव इल्लो भावार्थ आयलो, इल्लें मागणें केलें, इल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमकां आमच्या तान पुरो जाता म्हूण चिंता जावचें कालें गोंयटा जावचें कांय जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून हें पुरा पातयेनाका तुमी, देवाच्या कृपेचेर पातयेया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी चिंतलो पयलें, हांव म्हाका व्हडनी कारण आयलो, म्हाका देवाचें उतर कळीत आसा, इतलें बरें देवाचें उतर परगट करून म्हाका पुरा संगती हांव जैत जोडटलो म्हणून ना, म्हाका पडल्या उपरांत कळ्ळें म्हजी सकत कांय चल्लां म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पडटना अशें पडटात की धरणीक अशें मारता की सैतान तुका एगिंच्याक मागीर उठोवंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून उठचे त्या पडच्या पयलीं आमी उठोवंक जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. देखून Hallelujah. पूण ताणें म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कत अस्कत काय गसकत काय आमकां अस्कत काय आसा, हर एकल्याक आसा, म्हाकाय आसा, तुमकांय आसा, आसा की ना? आसा. आसा. अस्कत काय आसा, खंयची? मोतीची न्हय, ती बार danger. Praise the Lord. Praise the he Lord. कुडीची अस्कत काय, कुडीची म्हळ्यार कुडीक आमकां म्हणले थोडे बुलोवणे आसात, पळय की न्हय, कुडीची आशा आकांक्षा आसा, आसा की ना? आसा, आसा, पूर आसा. दोळ्यांची इल्ली पुसलावणी आसा, संवसाराच्यो इल्ल्यो ओडण्यो आं, हाचे हाचे तावन आमी पयस रावपाचें. Praise the Lord. Praise the Lord. हें डेंजर झोन, हें डेंजर झोन. तूं खरी एक नव्या जिविताची सुरवात करताय जाल्यार संवसाराच्या आशा आकांक्षांतान पयस राव, कुडीच्या ओडण्यांतान पयस राव, दोळ्यांच्या पुसलावण्यांतान पयस राव. हे पुरा आमकां सैतानाच्या पासांत वचून सांपडायता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. देखून ताच्या आमच्या अस्कत कायंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. पळया, जेन्ना सांपावल अस्कत म्हूण समजलो, ताका कितेंय जायना म्हूण सांगलें, तो त्या दाळा बळवंत जालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तिमोतीक बरयल्लें दुसरें पत्र पयलो अध्याय सातवें वाक्य सांगता, 2 Timothy chapter 1 verse 7. सारकें हें देवाचें उतर आयकया आनी रिपीट करा तुमी. देवान आमकां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, दिवंक ना, आमकां आमकां बळवंत बळवंत मोगाळ मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. करता तो आत्मो दिला. देवान आमकां देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत आमकां बळवंत मोगाळ मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. करता तो आत्मो दिला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून कोण पळय ते बियाचे क्रिस्तांव आसतात, ते खरे क्रिस्तांव न्हय. Praise the Lord. Praise the Lord. कोंकणींत एक गाद आसा न्ही, शिंवाक भियेना, वागाक भियेना, पूण आं पतपत्याक भियेता म्हणून. तसली गाद आमची एक एक फावटी. आमी खंयच्याकय भियोवन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. देवाक एकल्याक शिवाय दुसऱ्याक कोणाकय भियोवन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. पयलें म्हाका पुरा ह्या पोलिसांक पळयता हांव बेन दिसतालें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव बिलकूल तांच्या मुखार वचनातलो, तांचे हांवें मागचें सुम्या केदाळे म्हाका एक पोलीस स्टेशन वचनातले बरी पळय म्हणून. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक दीस एक 7-8 वर्सां पयलें एक मनीस आमच्या आश्रमांत आसलो, तो भायर गेलो. भायर वचून ताणें पुरा मस्त अन्नाडपणां केल्लीं दिसता भायर, आमकां कळीत ना ताचे विशयन, आमकां कोण मार्गार मेळटा म्हूण कळटा ताचें, ताची हिस्ट्री जावंक पुरो, तो क्रिमिनल गी आनी कालें गी. पूण ताका कोणें एक दीस आस्पत्रे कडेन म्हळ्यार KMC आस्पत्रे आत्तावरा कडेन कोणें मारून ताका उडयलो, अर्दो जीव केलो तसो, मांड फुटयलो आनी कालें परत जालें. आनी ताका कोणें व्हरून एडमीट केलें आस्पत्रेंत वेनलॉकांत. आनी वेनलॉकांत ताणें स्टेटमेंट दिलें, करुणामय आश्रम म्हजें नांव घालून आनी म्हाका मारयला म्हणून. आनी पोलीस आयले, नोटीस दिले, सांजे भितर हजर पळोवन हांव गेलो, हजर जालो. हांव इल्लें बियाण कांपाउंड कांपाउंड गेलो, कित्याक फर्स्ट टायम न्हय स्टेशनाचे. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी विशय सांगले, तो म्हणाले ना तुजेर एफ I R घालता, तुका अरेस्ट करता. हांवें म्हणलें प्रूफ खंय आसा? तुमी प्रूफ नासतना कशें म्हजे वयर एफ I R घालचें? Praise the Lord. Praise the Lord. म्हाका कितें धैर्य आयलें भितर, पवित्र आत्मा आयलो आसतलो. भियां आसतना पवित्र आत्मा येना जायते. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. धैर्याचो आत्मा आयलो आनी तेचे कडेन उलयलो, ऑफिसर कडेन, एस I कडेन. Praise the Lord. आनी ताणें म्हाका एक स्टेटमेंट बरोवन दिलें आनी आनी मुखार आयले हांव तंटेक वचोन म्हणून. ओके, हांव बरोवन दिलो, फाटीं आयलो हांव. ती केजी जावना, कांय जावना, देवान त्या सोर अनवरांतलें म्हाका निवारलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून बरें केल्ल्याक आं चड गुद्दू चड खंय ताका. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्या हालेलुया. दिसा हांवें मागलें, सोम्या आनी मुखार हो मनीस म्हज्या दिश्टी खंय पडोवन वचो, हाका खंय मनीस धांवडोवन सोड. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज मुसरी म्हज्या दोळ्यांक पळोवंक मेळून 8 वर्सां जालीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून देवाचें उतर सांगता, क्लेम केलें, तुज्या दुस्मानाक हांव दोळ्या मुकलो धांवडायतलो. कांय नाक धांवडायल्ले बरी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एखाद्या तो आसल्यार अशें देव करतलो की तुज्या दुस्माना मुखार हांव एक जेवणाचें मेज मांडटलो. Praise the Lord. Praise the Lord. तुका वयर उखलतलो, ते दुस्मान लजेक पडटले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून देवान केदाळय म्हाका बियाचो आत्मो दिवना म्हण सांगा. म्हाका म्हाका देवान देवान भियंकरचो आत्मो भियंकरचो दिवंक ना, दिवंक ना, बगार बगार म्हाका दिल्लो आत्मो म्हाका दिल्लो आत्मो बळादीक बळादीक मोगाळ मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो करता तो आत्मो देवान म्हाका दिला. देवान म्हाका दिला. बाउतिज्म कान गेल्ल्यांक मेळ्ळो हो आत्मो जायते. तुमी बाउतिज्म कान गेला जाल्यार तुमकां हो आत्मो मेळ्ळा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 थोड्यांनी पळया, थोडे स्त्रियांनी टू व्हिलरचे लायसन्स काडचे, खंय एकल्यान जोर केल्यार टू व्हिलर थंयच धरून घरा दवरली ती, मागीर तें टू व्हिलर आपडूंक जाय. आजुनूय थोडी आपडनात. खंयचो आत्मा? Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक मात्र समजून काण घेया, ज्या मनशाच्या जिवितान सैतानान भेंग घाल्लें आसा ताका प्रॉस्परिटी मेळना, समृद्धी मेळना. खंय गेल्यार तो आडून पडता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आमचे ते आसलो बियासो आत्मो पयले आमी काडीजे काडीजे, तो नाका आमकां देवान दिल्लो आत्मो न्ही, तो खोटो आत्मो, सैतानाचो आत्मो. सावलाक पळय जेन्ना सैतानाचो आत्मो आयलो तो भियेलो झुजाक, गोलियाता कडेन झूज मारूंक. हे दसो दावीद वचून जिखून आयलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून तो बियासो आत्मो मागीर सोडून आसा जाल्यार दावीद येवन त्या सावला मुखार किन्नारी वाजयतना ताचे ते आसलो तो बियासो आत्मो सोडून येतालो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज तुजे तें बियां आसा गे, आज तें काड म्हज्या भाव आनी भयणी. तूं एक नीज क्रिस्तांव, तूं क्रिस्त असो पाटला उदार. 3 टायपाचे क्रिस्तांव आसा म्हूण सांगलें. देखून 3 टायपाच्या मागणी सोमयान म्हाका आनी तुका दिल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. एक प्रवादी जावन, एक याजक जावन आनी एक राय जावन. तुमी कान गेल्ली मागणी तित जेजून कान गेल्ली. जेजू राय, जेजू प्रवादी, जेजू महायाजक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जावंक पुरो ताणें सांब बावतिस्त मारिफात कान गेले तें बॅप्टिजम, पूण ताकाय तें बॅप्टिजम सर्वेस्पर देवान दिल्लें. राय जावन ताका माकल्लो तो सर्ग आनी संवसाराचो राय. Praise the Lord. Praise the Lord. तो याजक ससनाक याजक, ताच्या याजकपण कोणाच्यानी काडूंक जायना. Praise the Lord. Praise तो the Lord. प्रवादी, ताच्या व्हडलो प्रवादी ह्या संवसारांत येदोळ आयिल्लोय ना आनी मुखार येवचोय ना. तशेंच तेंच एनोटीक तुका दिला, म्हाका दिला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. रोमागरां बरयल्लें पत्र सांगता 8वो अध्याय 20 आनी 8 वाक्या. Romans chapter 8 verse 28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक, म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडेशें करता म्हणून आमी जाणा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. सक्कर सांग्या, ह्या शिवाय ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक, आपणाचो मोग करतल्यांक, म्हणजे म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या, जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या, शेवटाक सरी जावन, शेवटाक सरी जावन, आपोवणें दिलां, आपोवणें दिलां, तांकां तांकां सर्व संगती सर्व संगती देव तांच्या देव तांच्या बऱ्याक पड अशें करता बऱ्याक पडाशें करता म्हूण आमी जाणाव. म्हूण आमी जाणा. तर तुमच्या जिवितांत कितें पुरा घडलें उडास करा, पयलेंचें पुरा आजत तेंत आजत उडास करा, आजत एंड करा आनी मुखार येवचें नाका तें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जावंक पुरो तुज्या बाबान, तुज्या आवयन, तुज्या बापायन, तुज्या घोवान, तुज्या बायलेन, तुज्या जावया, ह्या सुनेन, तुज्या नातरांनी, तुज्या कोणतुरांनी, ह्या तुज्या कोणेय भाव भयणींनी तुमकां वायट केलां जावंक पुरो, सोण सोडा, फिनीश करा ते सगळें. कित्याक तुमचें तें येवंक सोडलें? तुमच्या बऱ्याक पड अशें करता देव. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे हालेलुया. पॉझिटिव्ह काण घ्या, नेगेटिव्ह काण घेनाकात, नेगेटिव्ह काण घेनाकात. तुमच्या कोणावर केस घाल्या जावंक पुरो, हे तुमच्यावर कोणें वायट केलां जावंक पुरो, तुमचें नांव पाड केलां जावंक पुरो, हे तुमी फिरगेजान खंय काम करतना, गवळी परिचांत की वाड्यांत की काम करतना तुमकां इन्सिलां जावंक पुरो. थोड्यांक त्या मोतीक भयंकर ओड एक वजन जाल्लें काण घेवन तांदून करगतात, तांदून करगतात. तुमकां सोमयान विसून काडलां जाल्यार तें तुमकां मेळटात न्हय. तुमकां विसून काडलां की ना? काडलां. काडलां की ना? काडलां. तर तें तुका मेळचें की ना? मेळचें न्हय, मेळचें न्हय. क्रिस्तांव जाल्ल्याक तें मेळचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बरें करतना कोन्नी पाट तापिडना न्ही. Hello, praise the Lord. Praise the Lord. कोन्नी पाट तापिडना. देखून तुमी तर संवय करीच्या बरें करतना तुमी अळे अशें मुखार हात हाडा, मुखार हात हाडा, तुमचो उजवो हात मुखार हाडा, तेके तेके मुखार हाडा आनी फाटीं व्हरा आनी शाबास म्हणा. अळे तुमकां तुमी तापून तुमकां एनकरेज केलें न्ही, शाबास, फिनीश करा, मुखार वसा, बरीं कामां करा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ओ तुमी राखा नाकात पाट दिवन कोण तापुडता म्हूण. कोण्णी तापुडना, फाटल्यान पाट तापून घेता जाल्यार सैतान मात्र बरें कोण्णी येना. तुमीच तुमची पाट तापुडा आनी वसा मुखार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Discourage जायनाका तुमच्या कुटुंबांनी, डिस्करेज जायनाका तुमच्या वाड्यांनी, कुटुंबांनी, फिरगजांनी. डिस्करेजमेंट नाका. Discourage it is coming from the evil one. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुमी डिस्करेज मती यो आदले पटी एक एक आमी रेतरी दिवंक येतना एक बहीण रडता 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 काल रडता म्हाका गोत्तू ना. पूण त्या दीस एंत टॉक आले एंत टॉक तांकां दिले. ती मागीर येवन म्हणटा हें टॉक म्हाकाच म्हूण दिल्लें तुमी म्हणून. हें काल जालें आमी त्यात टेन्शनार आहली. हांगा इगर्जेन पुरा हांव काम करता पूण आहलें पुरा म्हाका विरोध. म्हणलें बारी बरें तूं लक्की म्हणून सांगलें हांवें. Praise the Lord. Praise the Lord. Lucky ते तुमी देवाच्या दृश्टीन पळया आनी मनशाच्या दृश्टीन पळय नाका. त्यो संगती मनशाच्या दृश्टीन पळयल्यार तुमकां इफेक्ट जाता. Praise the Lord. Praise the ते लॉर्ड. तुमकां इफेक्ट जाता, तुमच्या मोतीक कारण जाय जाता. आनी तशें म्हळें आनी ताणें अशें म्हळें. तूं देवाच्या दृश्टीन पळया जेजू कितें केल्लें न्हय. Hello, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जेजू कांय सोडलां ह्या मनशांनी सोडलां ना. आज आयल्यार सोडनात. आज आयल्यार ताका कुर्सार मान दुसरें नाका. आमचे आमच्या तो पुरो थोडे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून तुमी पॉझिटिव्ह दृश्टीने पळया. कोणी काल सांगता पॉझिटिव्ह काणी इल्ले कस्ट आसात. तुमी ते इमिडिएट एक्शन करनाकात. वसा सक्रामेंतान बसा, इल्लो वेळ बसा, सारकें समाधानेन बसा, जेजू कडेन मागा ऑर नॉर्मल जाता. मागीर तुमी कोणाक उलोवंक वचना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून हालेलुया. हर एक संगती आमच्या जिवितांत घडच्यो देव म्हज्या आनी तुज्या बऱ्याक पडशें करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुम्ही एकामेका पळोवन सांगा तुजे थंय असलेले वायट संगती पुरा देव तुज्या बऱ्याक पडशें करता. पुरा बऱ्याक पडशें करता. सांगा सांगा एकामेका सांगा, एकामेका सांगा, तोंड पळय एटलिस्ट. काल सांगता पूण गोत्तू ना पाप थोडी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून गादीचो पुस्तक प्रोवर्ब्स मुन्यो चॅप्टर 3 वर्सेस 5 and 6. गादीचो पुस्तक म्हळ्यार मुन्यो 3 अध्याय 5 आनी 6 वाक्या. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. Praise the Lord. Praise the Lord. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान. काळीज आसूंक जाय मात्र, काळीज आसूंक जाय. थोड्यांच्या काळीज खंय मरण पडलां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून काळीज आशिल्ली म्हणी सगळे आमी सगळ्या सगळ्या तुज्या काळजान सगळे तुझ्या काळजान सर्वेस्पराचेर सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. विश्वास दवर. Praise the Lord. तुजेच बुदवंतकायचेर पातयेनी दवर नाका. Praise the Lord. Praise the Lord. आमी क्रिस्तांव सड्डे चिंचे आमींत बुदवंत म्हणून न्ही. हॅलो, आं, आमींत बुदवंत म्हणून. बुदवंत हा तीन कडेन गाय गाद गोत्ता न्ही तुमकां बुदवंतांक. आं, देत देत तुमी जर बुदवंत म्हणल्यार तुमकां तीन कडेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्परा विश्वास दवरू, तुजेच बुदवंत काय पातयेनी दवरिनाका. दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. कोणाक? जेजूक वळखून घेवंक सोद. पवित्र पुस्तक वाच, स्टडी कर, सदांय मागणें कर. मात्र न्ही काली थोड्यांनी टिवीचेर टिवीच्या मुखार बसचे आनी मागणी पळोवची काय. सकाळी एक मागणें घे, दनपारा एक मागणें घे, सांजेर युकेच्या मागणें घे आनी लोवसाच्या मागणें पळोवचें. ते मागणें तुवें मागणें करचें केदाळा. Hello, praise the Lord. Praise the Lord. तुमी हांगा मस्त आवय आसात न्ही, भुरगीं आहली पुरो आसात न्ही. तुमचे भुरगे वगेत तुमकां पळोवन आयल्यार सकाळ हांव सांजेर पळोवन आयल्यार तुमी ताका तोंडाक खावयता ते ना, ताका भूक लागना म्हण चिंतात न्ही. ताका आनी कालें कसाय घे आनी कालें वखाद आनी खावयतात. देवी तशेंच तुजें तोंड तो उक्तें करना जाल्यार तुजें तोंड तो बरी ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पळोवचें उणें करा, मागचें चड करा. नवें जिवीत तें. त्या कोविडा टायमार काल एकलो म्हाका म्हणटा, हांवें विचारलें तूं हांगा मागण्या कडेन लेगीन न्ही, तुका मागण्या कडेन येत न्ही. ना ब्रदर, हांव पुरा मागण्याक येना. त्या कोविडा टायमार हांवें मीस पळोवंक सुरू केल्लें, आजुनूय टिवीत पळयता गे. पोर म्हाका थंय एडोरेशन मनुष्य एकलो मेळ्ळो. पोर ब्रेस्तारा कर्पूस क्रित कुडी रक्ताचें फेस्त तांचें न्ही. हय, praise the Lord. Praise the Lord. एकलो म्हणटा म्हाका, हांवें म्हणलें कुमगार कसो काण घेताय. सदां ताच्या घरांत हांव एक इगर्ज एक किलोमिटर 1 किलोमिटर तुजी जीप येता थंयसर. Praise the Lord. Praise the Lord. थोड्यांचे आसा जीप लांब म्हणटात, म्हाका गोत्त ना. म्हणून म्हज्या भावा आनी भयणी ते टिवीचेर पळोवंक आमकां देवान दिल्लें. कित्याक म्हळ्यार त्या टायमार आमकां मीस नातिल्लें, असल्यो रेतिऱ्यो नातिल्ल्यो, असले मागणें नातिल्ली. आज हें मागणें आनी थोड्यांनी कालें करचें हांगा येवंक पुरसोत ना, ऑनलायन आसा न्ही. थोडीं आज मोरना की येना, ऑनलायन रित मोर्न पळयतात. ताका ब्लेसिंगां मेळटात गे. हॅलो, मेळना तुका इगर्जेक येवंक जाता, लागीं आसाय तूं, येवंक जाता, तूं घरांत वचून ओके. ते काल्याक टिवीर आतां प्रोग्रामा बरो दितात म्हळ्यार मस्त जाणां बायल्या गांवांनी आसता, थोड्यांक मिसानात, थोडीं पिडेस्त आसतात घरान, थोडीं बेड रिटर्न आसतात, तांकां पुरो पळोवंक भलायकी आहल्यांक तें पळोवंक गे ना एटंड जायचें न्ही तुवें. आतां पळया पयलें त्या टायमार 3 वर्सां आमी टिवीर प्रोग्राम दिताले आमचे लायव. हांवें ते चॅनल केले, आमी प्रोग्राम दिताले, मस्त हिलींग जातालें, एनॉयंटींग जातालें, सगळ्यांक पवित्र आत्मा मेळटालो, पुरो जातालो. पूण आतां मेळोवं न्ही पळया. ते कश्टांच्या वेळार देवान एक काकूळ दाखयल्ली आमकां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी तातूंत पातयेनी रावं नाकात. कोणाक चलोवंक जाता पळय, कोणाक गाडी आसा पळय, कोणाक बस्सार येवंक जाता पळय, एटलिस्ट तुमी येया मागण्याक येया. हप्त्यांत एक मागणें हर एकल्यानी एटंड जायचें जो क्रिस्तांव आसा ताका. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जुवांचें पयलें पत्र सांगता, 1 John chapter 4 verse 18. जुवांचें पयलें पत्र 4 अध्याय 18 वाक्य सांगता, मोग आसल्या कडेन भिरांत ना. Praise the Lord. Praise the Lord. मोग आसल्या कडेन भिरांत ना. मोग आसल्या कडेन भिरांत ना. भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेन धांवडायता, संपूर्ण मोग बेन बेन धांवडायता. बे शिक्षेक संबंध जाल्लें. Praise the Lord. Praise the Lord. बे आशिल्ल्यांक शिक्षा मेळटा म्हणटा पळया. बे शिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण बियाण जियेता ताचे ते मोग संपूर्णते पावोवंक ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून पेद्रूचें पयलें पत्र 1 अध्याय 3 वाक्य सांगता, 1 Peter chapter 1 verse 3, हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तचो बाप, ताणें आपल्या व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिवा भरवशान नव्यान ताणें भरला. Praise the Lord. Praise the Lord. नव्यान जिवीत आमकां जिवीत केलां. Praise the Lord. Praise the Lord. नवें जिवीत दिलां आमकां, एक न्यू लायफ, एक न्यू बिगिनींग. जेजू क्रिस्ता मारिफात, ताच्या मरणा मारिफात, ताच्या पुनर्जिवंतपणा मारिफात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हे नवें जिवीत एक न्यू बिगिनींग आज आमी स्टार्ट करचें. आज मुसर पुरो, आज असले बरें आनी फाल्यां आसचें नाका. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमच्या जिवितांत बदलाव येजत येजत गॅरंटी येना जाल्यार मागीर तुमी बेश्टें तरी मागल्या की येवनी कालें प्रॉब्लेम आयले म्हणून तुमी बोबो घालच्यो नाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. हे म्हज्या एक्सपिरियन्स सांगचें तुमच्या मुखार. हांव कांय तुमच्या कांय वोट न्ही पूण जाल्यार कितें हांवें देवा तावन जोडकान गेला तें हांवें म्हजें एक्सपिरियन्स तुमच्या कडेन शेअर करचें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Second Corinthians chapter 5 verse 17 सांगता, दुसऱ्या कोरिंथाचे पत्र 5 अध्याय 17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. क्रिस्ता थंय आमी जियेता जाल्यार आमी एक नवी रचना जाता. तर तो एक नवी रचना, पोरणें गेलें जिवीत सगळें नवें जालें. Praise the Lord. Praise the Lord. पोरणें जिवीत सगळें गेलें गेलें आनी एक नवें जिवीत म्हाका आनी तुका मेळ्ळें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ezekiel 11:19 सांगता, एजेकियल 11 अध्याय 19 वाक्य, हांव तांकां एक नवें काळीज दितलो आनी तांचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो. हांव तांच्या कुडींतल्या फातराचें काळीज काडटलो आनी तांकां एक मासाचें काळीज दितलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज ह्या रेतिरे मारिपात तुमकां एक जेजू ओपन हार्ट सर्जरी करता. Praise the Lord. Praise the Lord. तुमचें तें पोरणें काळीज, कुसोड्याचें काळीज, त्या काळजांत राग, मोसोर, हागें, जिद्द, स्वार्थ, मानवे, तंड, पोजडेपण, बेबदेपण हें पुरा दवरून काडून गेलें काळीज सरेस्पोर देव सांगता तें हांव काडटलो आनी म्हजें काळीज मासा रक्ताचें काळीज हांव तुजे भितर घालतलो आनी एक नवो आत्मो तुजे भितर, एक नवें जिवीत तुका आरंभ करूंक. Is the beginning. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. वेल जावन आयलो निमाणे थोडी उतरां आमच्या उपदेशक पुस्तक सांगता, 3 अध्याय 11 वाक्य, एक्लेसियस चॅप्टर 3 वर्स 11. तांणी सगळ्यो वस्तू तांच्या काळार पुरत्यो केल्यात. Praise the Lord. Praise the Lord. सगळ्यो वस्तू आमच्या काळार देवान पुरत्यो पुरत्यो. केल्या. कांय म्हणी बाकी आसा की देवान करचें आनी हॅलो कांय तरी बाकी आसा की तुज्या जिवितांत कांय बाकी आसा की देवान करचें पुरा करून जालां, सगळें केल्यात, सगळ्यो केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. अनंत काळाची म्हळ्यार तुवें ससनाच्या ससनाक देवा सांगता जियेचें म्हणून देवाची भिरांत तुज्या काळजांत घाल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तरी आरंभातावन शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापोवंक मनशाच्यान जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हज्यान आनी तुज्यान देवान कितें केलां म्हणून आटापोवंक जायना. सगळें करून जालां. आमी म्हणचें देवा म्हाका आशिर्वाद कर, म्हज्या भुरग्याक सैरीक दी, म्हज्या चेडवाक ती सैरीक दी, ही सैरीक ऑलरेडी दिवन जाल्या, तुमी रिसीव करना जाल्यार. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हाका पयशे दी, म्हाका रीण करूं, ऑलरेडी दिवन जालां, ऑलरेडी दिवन जालां. तुमी खंयच्याच रिणाक आसूंक न्हय, तुमकां खंयची पिडा शिडा येवंक न्हय. तुजी सगळी पिडा शिडा जेजून कुर्सार घेतल्या आनी तुज्या तुज्या सौर पिडे शिडे खातीर तो गायला आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तो भावार्थ आसा जे त्या मट्टाचे हाय लेवल भावार्थ आमकां आसा जे त्या आमी ओरिजिनल क्रिस्तांव जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हज्या भावा आनी भयणी रोमाकारां बरयल्लें पत्र सांगता 8 अध्याय 30 आनी 1 वाक्य, जर देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार आमच्या मुखार रावतलो कोण? कोण आसा? कोण आसा? आसा गे कोणी रावंक शकता गे? हॅलो खंयचेय सैतान जावं द्या, खंयचोय तो पदवी आसा म्हणून आमच्या मुखार रावंक शकता गे? ना, बिलकुल शकना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. देखून देव आमच्या पक्षान आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. इतलें सक्कड आमच्या दोळ्यां उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देखून जेजून आमकां 3 टायपाचे अभिषेक दिला. Praise the Lord. पयलें पळय जेजून सिसांक विसून काडले, सीस म्हणून विसून काडूंक ना. Praise the Lord. Praise the Lord. सेवाक म्हणून विसून काडले. Praise the Lord. Praise the Lord. सीस पयलें कालें जावन आसलें, सेवाक जावन आसलें. ताचे उपरांत थोडे तेंप तांचे वटेन आसल्या उपरांत तांकां 12 जाणांक मागणें कर त्या 12 जाणांची नांवां इसोन तांकां शिस म्हूण नेमाक केले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मागीर ते जेजूचे शिस आसले 3 वर्सां. Praise the Lord. जेजू मरण पावोवन जिवन जाल्या उपरांत पेंतेकोस्ता दिसा तांचेर पवित्र आत्मा आयलो. ते वेळार तांकां आपोस्तल म्हणून अपॉयंट केले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून तूं आज पयले जेजूचे सेवक जावंक शिकचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. हें हालेलुया. बिगिनींग आमचें. आमी जेजूच्या भक्तीक न्हय, तुमी भक्तीक म्हणूंक पुरो न्हय, तुमी भक्तीक न्हय, भक्तीक सादा भक्ताच्या भक्तीक आमी, मरियमाच्या भक्तीक, जेजूच्या भक्तीक न्हय, जेजूचे सेवक, जेजूचे शिस या जेजूचे आपोस्तल. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 केदाळातले म्हणार का तुमी जेजूच्या भक्तीक म्हणून, ते रॉंग कॉन्सेप्ट तुमचे. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजूच्या भक्तीक न्हय ते न्हय, जेजूच्या भक्तीक न्हय. आमी काल सांता भक्ताच्या भक्ती पळया तुमी केदाळे ते खंय म्हणी तुमी नव्यान गेल्ल्या वेळार सांगतात न्हय, सान लॉरेन्साच्या भक्तीक म्हूण सांगतात, सांतांतोनीच्या भक्तीक म्हूण सांगतात, मरियमाच्या भक्तीक म्हूण सांगतात, पाटलावदार म्हूण सांगतात ते ना, जेजूच्या पाटलावदार आमी. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजूचे शिस आमी. Praise the Lord. जेजूचे सेवक आमी. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजूचे आपोस्तल आमी. त्या मट्टाक तुमी वाडयचे आपोस्तल जावन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तर हालेलुया. आपोस्तल जायचे जाल्यार पयलें सेवक जायचे. Praise the Lord. Praise the Lord. सेवक जाल्यार तुमकां नेक्स्ट अपॉयंट करता जेजू शिस जावन. Praise the Lord. शिसाचें काम तुमी बऱ्या तरान केल्यार तुमकां आपोस्तलाचें अपॉयंटमेंट दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तुमी हालेलुया. शिस्त हांगा सेवकत्व जावन हांगा म्हाका आपोस्तलाचें अनॉयंटींग केल्यार जाता. हॅलो, जायना. जायना जायना जायना. स्टेप्स आसात ते. Praise the Lord. Praise the Lord. पयलें तुमी सेवा सेवा कालें करचें, सेवा करची. Praise the Lord. मुलगी येता जाल्यार हांगा सेवा करची, सकाळी घेवन इल्ली चारां दवरची, इल्ली सिनी तळाय करची, हे जेवणाक ताका हाका पुरा इल्लेशे लोकांक हेल्प करचें, हें पुरा सेवा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the ताचे लॉर्ड. उपरांत आमकां मेळटा शिस. शिस म्हळ्यार कोण? आल्तारीचे पुरा सेवा करची, या वर्ड ऑफ गॉड हांगा येता तेणें वाचचें, तेणें सिंगींग करचें आनी खंयची कामां करचीं म्हणल्यार हायर लेवलाची. Praise the Lord. ताका शिस. Praise the Lord. Apostolic anointing म्हळ्यार देवाच्या अवतार परगट करचे, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करची, या मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचें, या पिडेस्ताक गूण करची, देवसार धांवडावचें, हें पुरो apostolic anointing. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तर हालेलुया. तुमी खंयच्या कॅटेगरींत आसा? तिना तिना जाल्यार क्रिस्तांव तर न्हय जायते. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. At least पयले सेवाक जाया, तुमची सेवा मेळोवनी. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the तुमची लॉर्ड. सेवा मेळोवनी. क्रिस्तांव आमच्या लोकांक तुमची सेवा मेळोवनी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. क्रिस्तांव म्हणून मात्र रावनाका, क्रिस्तांवांक आमची सेवा मेळचे. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. उघडपणाचो ग्रंथ निमाणे हांव आखेर करता. उघडपणाचो ग्रंथ 20 आणि 1 अध्याय 4 आणि 5 वाक्या. Revelation chapter 21 verses 4 and 5. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो. Praise the Lord. Praise the आज लॉर्ड. तुमच्या दोळ्यांनी दुकां आसात की तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनीक तुमच्या जिवितांत आसचें ना. Praise the Lord. Praise the Lord. कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेलो. तुमच्या आदल्या संवसाराक पाठ करा, वसा नाका तें आदलो संवसार एक नवें जिवीत जियेया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कोणाचे भक्तीक जावच्या बदलाक जेजूचे शिस जावचे, जेजूचे सेवक जावचे, जेजूचे आपोस्तल जावचे भारी बरें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणे आनी मुखार दूख तांच्या मुखार आसची ना. कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेन्ना सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें, कोण सिंहासनार बसला? जेजू. देव बाप सिंहासनार आसा, देव पूत सिंहासनार आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. आनी हालेलुया. सिंहासनार बसलेल्यान सांगलें, म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान करता. तुमच्या जिवितांत कितें पोरणे आसलें, ते गुजरी आसलें काडून उडयता. नव्यो संगती, नवी आयदनां, नव्यो संगती तुमच्या जिवितांत हांव दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 उपरांताने तांकां म्हळें, ह्या सोर संगती विशयान बरें आनी म्हजी उतरां सत आनी पातयेनेची. Praise the Lord. Praise the Lord. जेजून आज सांगलां, आमचें कितें पोरणें जिवीत आसा सगळें काडून उडय. गुजरी काडून उडयता. गुजरी गुजरी बेटा. Praise the Lord. Praise the Lord. नवे संगती पवित्र आत्म्या मारिफात भरता तो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. गुजरी संगती खंयच्यो आमच्या भितर? राग, मोसोर, हगें, जिद्द, स्वार्थ, मानवे, तंड, फौजलेपण, बेबदेपण, पानसव, मठमंत्रा, पितिसपणा, नाडगाडीच्या सक्तेर पातयेवचे, हे पुरा गुजरी संगती. ह्यो सैतान आतां न्हयच्यो सर्वीस फॉर देवकालें सांगता, सिंहासनार बसलो सांगता. आज ह्या मुल्की दिवान सेंटर आयले जाल्यार तुमकां, ह्या ऑनलायनीर आसल्यार तुमकां कितें सांगता, तुमचें तें आसलेलें हें सगळें पोरणें व्यक्तित्व हांव खाण उडयतलो आनी नवें व्यक्तित्व तुमकां दितलो. एक new beginning. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भियेनाकात. निमाणे उतारे फिलिपीकरां बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 6 आनी 7 वाक्या, Philippian chapter 4 verse 6 and 7. कसलोच कंत हुस्को धरिनाकात. Praise the Lord. Praise the Lord. कसलोच खंत हुस्को धरिनाकात. आमी दरसो तेंत न्हय. कसलोच कंत हुस्को धरिनाकात. तुमची गरज मागण्यांत आनी उपकारी मनांत देवाक कळीत करा. तोळ आमच्या जाणवयाक आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें म्हळ्यार देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शबीत राखून व्हरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सांगया आमी कसलोच कसलोच खंत हुस्को खंत हुस्को आमी धरिनाव. आमी धरिनाव. घट्ट सांगा, घट्ट सांगा. कसलोच कसलोच खंत हुस्को खंत हुस्को हांव धरिना. हांव धरिना. हर एक म्हजी गरज, हर एक म्हजी गरज आज आज मागण्यांत मागण्यांत हांव उबारतां. हांव उबारतां. ते दळा ते दळा म्हज्या जाणवायक म्हज्या जाणवायक आटापूंक आटापूंक नजो जाल्लें नजो जाल्लें देवाचें समाधान देवाचें समाधान क्रिस्ता जेजू मारिफात क्रिस्ता जेजू मारिफात म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत उदंड मापान उदंड मापान भरून आसतलें. भरून आसतलें. आमेन. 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 सक्कर आमी उबी रावया. एक नवें जिवीत आरंभ करच्या खातीर एक ल्हानशें मागणें करया. सक्कर आमच्या हात उक्ते दवरया. सक्कर आमी मागया ह्या वेळार. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. सोम्या जेजू, म्हज्या जिवितांत जिवितांत कितें पुरा कितें पुरा तुका मानवनातलें तुका मानवनातलें आसा आसा तें सगळें तें सगळें म्हज्या जिवितांत कान उडय. म्हजें तें आशिल्लो राग, मोसोरू, हगे, जिद्द, स्वार्थ, मानभेद, दंड, पोजडेपण, बेबदेपण, पानोत्सव म्हजें तावन हुमटून काड. एक नवें जिवीत, एक नवी सुरवात आज तावन म्हज्या जिवितांत फावो कर. सोम्या जेजू, तुका म्हजो राय म्हणून हांव कान घेता. तूं म्हजो सोमी म्हणून हांव तुका कान घेता. तूं म्हजो राखणदार म्हणून हांव कान घेता. तूं म्हजो सोडवणदार म्हणून हांव कान घेता. तूं म्हजो खरो क्रिस्त म्हणून हांव तुका कान घेता. जेजू, खंयचेच संवसारी संगतीक हांव लब्धून जियोवचो ना. म्हज्या कुडीच्यो ओडण्यो हांव धादोशी करचो ना. म्हज्या दोळ्यांचे पुसलावणेक हांव वळख जावचो ना. कित्याक कित्याक आज तावन एक नवें जिवीत हांव सुरवात करता. ते तुजे सांगत सोम्या, तुजे सांगत सोम्या, तुजे सांगत सोम्या, तुज्या पवित्र आत्म्याक, तुज्या पराक्लिताक, म्हजे थंय पाटे, म्हजे थंय पाटे एक म्हाका नवें जिवीत दी. सगळें जिवीत म्हजें नवें कर. Hallelujah. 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 सगळी ताळे भेटून ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಕಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ದೇವ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವ. ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನೀನೇ ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀನೇ ಬಯಸಿದೆ, ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನನ್ನ ನೀನೇ ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀನೇ ಬಯಸಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೇ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನೀನನ್ನು ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನೀನೇ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, dara baba baraka baba iraba. Lord Jesus, touch them, Lord. Heal them, Lord Jesus. Set them free, Lord Jesus. All the powers of the darkness will be defeated and disconnected right now. In the name of Jesus Christ, we bind all the powers of the darkness. We nullify that power. Every sickness will be defeated and disconnected from them, Lord. Let the healing power flow upon you, Lord Jesus. Your healing power flow upon them, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.